म्हजें नांव मायकल केरोज आनी हांव आयज आसगांव आमच्या 4 रस्त्यार आसा पळय हो 4 रस्तो आनी तुमी पळोवंक शकता हे डेवलपमेंट पळय डेवलपमेंट हेंचे आमच्या जी एमएलए आसा आमची शिवोलची एमएलए आसा दिल्या लोबो तिका हो स्पेशल व्हिडिओ आनी तिका हो दाखोवंक सोदता पळय पळय कशें काम करता ते पळया तुमी पावस कशें पडला हो पळय पावसाचे हे पळया आनी हे पळया जो डामर आसा ते हातीन कालून घालता आं कसले डेवलपमेंट काय ह्या गव्हर्मेंटाचे पळोवंक शकता तुमी पळया आं हो आतां पॅच भरता हांकां लज दिसपाक जाय आमच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो असो वेस्ट करतात हे आं पळया कसो डेवलपमेंट पळय आं तेज्या जाग्यार हो डामर घातला त्या जाग्यार हेंच्यांनी शेण बसून थापलेले कालोवन जाल्यार बरें दिसपाचें म्हाका दिसता आं पळया हें डेवलपमेंट आमच्या ह्या शिवोलची एमएलए जी आसा दिल्या लोबो डेवलपमेंट उदरगत आं उदरगतीचे रस्ते उदरगतीचे रस्ते वालोर तुमकां डेवलपमेंटाक वालोर आं पळय पांयान कशें दामता पळय पांयान दामता पळय